नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. खूब जाणांची रिक्वेस्ट आसली की हांवें सान्नां करून दाखोवची म्हणून. तर आयज आमी पारंपारीक अशी सान्नां करतली. तेजे खातीर आमकां अर्द लिटर सूर जाय. ही नाल्लाची सूर आसा, ही बाजारांत मेळटा. तर हे सुरी पासून आमी आतां सान्नां तयार करतली. हे आसा सान्नाचे स्पेशल तांदूळ मेळटात, ते घेतले हांवें. एक पड सान्नाचे तांदूळ पयलीं सकाळीं फुगत घालपाचे आनी रातचे ते आमी सगळे वांटून घेतले. हो आसा धाकटो नाल्ल, फूल नाल्ल घेतला किसून. मोठो नाल्ल आसा जाल्यार अर्दो नाल्ल तुमी किसून घेवपाचो. आतां ही मम्मी ही सान्नां करून दाखयतली. ती रुचीक आनी पारंपारीक सान्नां करून दाखयतली आयज. तर आमी हे दोनदा वांटून घेतली. सुरीनूच हे वांटपाक जाय आमकां तांदूळ. तर हे आमी आतां रातचे टायमार वांटून घेतात. बाय बीन आमचे पळयता आई कशी सान्नां करता ती. तर हे पळयात वांटून घेतलेले आसा आनी त्याची कन्सिस्टन्सी बारीक आसूंक जायना आनी चड मोठी बीन आसूंक जायना. मिडियम कन्सिस्टन्सी आसपाक जाय पळयात. आमी हे आतां दोनदा वांटून घेतली. तांदूळ सकाळीं फुगत घातले आनी आमी आतां रातचे ते वांटून घेता. सुरी बरोबरच हे सगळे वांटपाक जाय. सूर कमी पडल्यार थोडें उदकूय तुमी ऍड करून हे वांटू शकता तांदूळ. तर मम्मीन इल्लें उदक घातलां आनी हे आतां आमी परत वांटून घेतली. एकदां मिक्सरार हे वांटपाक जायना म्हणून दोनदा आमी ते वांटून घेतले. मम्मी खूब उमेद जाल्या आयज सान्नां करता म्हणून. कित्याक सान्नां ही सगळ्यांक आमकां आवडटा आनी चडशीं आतां कोण सान्नां करूंक वचना, कित्याक तर तातूंत खूब वावर आसता. तर केन्ना आमकां जाय जाल्यार आमी मम्मीक सांगता सान्नां कर म्हणून आनी ती खुशयेन करून आमकां सान्नां दिता. तर एक व्हडलो टेबल स्पून मीठ घातला आनी 250 ग्रॅम साकर घातल्या. यात आमी साकर आनी मीठ मिक्स करून घेवया. तुमकां साकर आवडना जाल्यार तुमी तातूंत गोडाचो पावडर घालूं शकता. आनी पळयात बॅटराची ही कन्सिस्टन्सी आसपाक जाय. आनी हे आतां आमकां ओवरनायट स्टोर करून दवरपाक जाय. तर मम्मी हे टेस्ट करून पळयता साकर गोड कशें पडलां तें, साकर मीठ कशें पडलां तें. आतां आमी हे ओवरनायट स्टोर करून दवरया. सकाळीं फुडें तातूंत सूर आसा म्हणून हे पळयात कशें फुगोन येयलां तें पीठ. हे आतां आमी बरें मिक्स करून घेवया. आतां आमकां तांची सान्नां काडून घेवपाक जाय. पळयात कन्सिस्टन्सी अशी आसपाक जाय सान्नां काडपाक. आनी ह्यो सगळ्यो वाटयो आसा, हेतून आमी सान्नाचें बॅटर घालतली आनी सान्नां काडून घेतली. पयलींचे लोक कट्टे यूज करताली आनी कट्टेन सान्नां करून घेताली. पूण इतल्यो आमकां कट्ट्यो आयच्या काळान मेळपाक मुश्कील आसा. ना अशें न्ही, पूण मेळपाक मुश्कील आसा. तुमचे कडेन कट्टे आसा जाल्यार तुमी कट्टेनूय ही सान्नां काडून घेवं शकता. आतां हे खोबरेल तेलान ह्यो सगळ्यो वाटयो आमी ग्रीस करून घेवया, नाजाल्यार ही सान्नां लागता म्हणून. आतां हो कोपरो आसा, हो कोपरो जो आसा तो हांव जावच्या पयलींचो हो कोपरो आसा. हेका 40 to 45 वर्सां जाल्लीं आसा ह्या कोपऱ्याक आनी तरी पूण हो तस्सो आसा पळया कोपरो.
तर ह्या पारंपरीक कोपऱ्यान आमी आयज सान्नां करून घेतली. बाबू बीन आमकां हेल्प करता आनी तो बीन पळयता हो कोपरो कसो आहा तो. तुमचे कडेन असलो कोपरो ना जाल्यार तुमी अशें इटलेचें आयदन आसा पळयात, तितूनूय तुमी सान्नां करून घेवं शकता. हो कोपरो आतां आमी गॅसीर दवरला आनी तितून 1.5 लिटर उदक घातला आनी तें उदकाक मातसो खतखतो येतकीर तितून आमी हे सगळ्यो वाटयो प्लेस करून घेतली. तर हितून आमी आतां इल्लो इल्लो असो सान्नाचो बॅटर घालुया. चडूय दाट काडूं नाका, अशें पातळ असो बॅटर घालात जाल्यार पातळ तुमकां सान्नां मेळटलीं आनी दाट घाली जाल्यार तुमकां दाट सान्नां मेळटलीं. तर तुमी शक्यतो पातळ असो बॅटर घालात आनी सान्नां काडून घेयात. खूब जाणांक दिसता की सान्नां काडप ही खूब डिफिकल्ट आसा, तर पळयात कितली सोंपेपणान तुमी ही सान्नां करूं शकता. आनी हे सगळे आतां आमी अशें प्लेस करून घेवया. जेन्ना तुमी सूर हाडटा तेन्ना सुराक मातसो प्लास्टीकच्या बाटलेक मातसो बुरोक करून दवरात, नाजाल्यार ती सोडा सारकी सूर फुटोन येता. म्हणून सूर तुमी मातशी ताका एक बुरोक करून दवरा, नाजाल्यार आयदनान घालून दवरात. आतां 15 ते 20 मिनटां खातीर आमी ह्यो सगळीं सान्नां शिजोवन घेतली. 20 मिनटां जाल्लीं आसा आनी आमची सान्नां तयार आसा. अशें बोट लावन पळोवपाक जाय, नाजाल्यार कितें अशें पॉयंटेड आसा जाल्यार लावन पळोवपाक जाय. बोटाक सान्नाचें बॅटर लागता जाल्यार ती सान्नां आजून जावना, तर तुमी आनीक मातशी 5 मिनटां ती सान्नां उकडपाक दवरात. घोडेली सान्नां आमी आतां थंड जावपाक दवरल्या. आतां आमी माडाच्या गोडाची सान्नां करून घेता. आमी ह्या इटलेच्या आयदनान ही सान्नां करून घेतली. तर पयलीं सगळी आयदन आमी तेलान ग्रीस करून घेतला आनी असो इल्लोसो बॅटर पयलीं घालपाक जायो. हे सान्नाचोच बॅटर आसा आनी ही माडाच्या गोडाची सान्नां आसा ती बाजारान तुमकां मेळटात आसतली. तर अशें सोय आनी माडाचें गोड बारीक किसून मदीं अशें प्लेस करपाक जाय आनी वयरच्यान मागीर आनी इल्लो सान्नाचो बॅटर घालपाक जाय. अशें करून तुमी इटलेच्या आयदनान सान्नां काडूं शकता. आतां आमी सेम प्रोसेसान ही सान्नां 15 ते 20 मिनटां खातीर वाफेचेर शिजोवन घेवया. ही साकरेची सान्नां जाल्ली आसा. सोबतीत काडपाची ना ती, एक 5 मिनटां खातीर ही मातशी थंड जावपाक दवरपाक जाय, नाजाल्यार ती उखलून येयना. तर थंड जातकच तुमी नायफ घेवन अशी सायडींतल्यान अशी मातशी काट मारून ही सान्नां काडून घेवपाची. तर पळयात रोकडीच ही कशी सान्नां येतात ती. कित्याक आमी वाटी पयलीं खोबरेल तेलान ग्रीस करून घेतलेली आनी ही आमची गोडाची सान्नां तयार आसा. हांव तुमकां ही आतां माडाच्या गोडाची सान्नां दाखयता. पळयात कशी जाल्या ती. ही बीन रोकडीच अशी येतात पळयात. तर अशे तरेन तुमी पारंपरीक आमची जी सान्नाची डीश आसा ती तुमी माडाच्या गोडान जावं साद्या गोडान नाजाल्यार साकरेन करूं शकता. ही आमची ट्रेडिशनल डीश तुमी ती जपून दवरपाची. आमच्या फुडल्या पिढीक सान्नां कितें आनी सान्नाची गोडसाण कितें असली सान्नां मुजगत करून पळयात. धन्यवाद.